गॉड, हालेलुया. दोनी देवकारगा आनीक एक पावटी वरती आनी बरी संदी दुनियान आमकां दिल्या एकठांय जावन परतून आयकोंक आनी सांगताक आमी शिकोंक आनीक आमच्या मनांत आनीकूय आमी उजवाडीत जावंक देवाचें उतर आयकोपा वरवीं. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना देवाचें उतर रिकता, जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, उजवाड जाता. हालेलुया, प्रेज गॉड. आनी दोनी देवाक आनीक एक पावट आर्गां तुमच्या एक एकल्या पासत दोनी देव तुमकां राखता, सांबाळटा बरे भाशेन सगळे तुमकां हप्त्याच्या दिसाक आनी हप्त्याच्या हप्त्याक जें कितें आहा तें तुमकां तो फावो कोत्ता म्हणून दोनी देवाक आर्गां. हालेलुया. गेले कांय हप्ते आमी पळयल्लें की कोण परी एक म्हत्वाच्या विशयाचेर आमी लक्ष घातलेलो. उगड आसा तुमकां? हय, तो विशय जावन आसा मनशाकूड देवा सोयंबाचें म्हूण आमी सदांच उगडास दवरुया. मनशाकूड देवा सोयंबाचें म्हूण आमी सदांच उगडास दवरुया. हातूंतले आमी 3 भाग आमी पळयल्ले. हालेलुया. आनी जे कोण पयलेच पावट आमचे यूट्यूब चॅनल पळोवंक तयार जाल्यार तो पळयतात जाल्यार जाणा जावप आमचे यूट्यूब चॅनलाचें नांव जावन आसा न्यू लायफ फेलोशीप मारगांव. ह्या चॅनलाचेर तुमच्यांनी वचूं येता आनी हे सगळे 3 भाग आमचे तुमच्यांनी पळोवंक येता, आयकोंक येता आनी आशिर्वादीक जावं येता. प्रेज गॉड. सो आयज आमी तयार जावया आनीक एक नवी शिकवणीचेर नदर मारूंक. हे भोव म्हत्वाचे विशय जावन आसा आयचो आनी तो जावन आसा आमी गोडेक विसरत. ह्या अभ्यासाचें नांव जावन आसा, ह्या संदेशाचें नांव जावन आसा आमी गोडेक विसरत. मुखार सोदचे आदी आमी मागणी करुया. बापा तुका आमी आर्गंता, तुका आमी दिन वाचता. आयचो हो सोबीत वेळ तुवें आमकां दिलोय. सगळीं सांगातान एक कुटुंब कसो एकठांय जावंक आनी आयकोंक तुजें भोव मोलादीक उजवाड हाडपी उतर बापा, तुजें जिवें उतर. हालेलुया. आनी ह्या वेळार बापा आमी मागता जें कितें आमी आयकता, जें कितें आमी नियाळ कोत्ता ते वरवीं आमची मनां उजवाडीत जावंक, आमची काळजां उर्बेवंत जावंक आनी आमची चाल एक उर्बेन भरलेली चाल आमची जावंक. दुनिया हेंच आमकां आमी पळोवंक आवडटा आनी हेच भाशेन आमी चलोवंक आशेता. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाड आनीक जैतवंत नांवान. आमेन. प्रेज गॉड. आमी जाणा मनशाकूड देवा सोयंबाचें म्हूण आमी उगडास दवरची गरज जावन आसा. पूण आयज आमी जायते पावट विसरता जशें आमी आमच्या ओत्मीक जिवितांत मुखार वचत रावता तेन्ना ओके आमी विसरता कांय घडण्याक लागून, कांय परिस्थितीक लागून आमी हो गूट हे व्हडते सोत आमी विसरता, आमी विसरूंक पावता. देखून जेजूक मनशाकूड विसर मनाची म्हूण तो जाणा. ओके, मनशाकूड विसर मनाची म्हूण जेजू जाणा. आनी देखून आमी गोडेक विसरत म्हूण ताणेन कितें केलें? ताणेन ते विसरपांत आमकां आदार दिवंक हालेलुया एक येवजण तयार केली. प्रेज गॉड. आमच्या ह्या विसर मनांत आमकां आदार दिवंक ताणेन एक वाट तयार केली. हालेलुया. आनी ती वाट कितें जावन आसा? ओके, मनशाकूड आपूण देवा सोयंबाचें म्हूण रोखडीच विसरता. कितें जालें? उणें ओदीक जालें, कसले त्रास येयले, जे केन्ना जेवंक ना तसले, आनी त्या वेळार आमी रोखडेंच विसरता आमी देवा सोयंबाची म्हूण. आनी आमकांच पडोवंक आमी लागता आमी सारकी ना आसत, आमी कितें तरी चुकलां आसत. ना मोगाचें न्हू. मनशाकूड आपूण देवा सोयंबाचें म्हूण रोखडीच विसरतात. देखून जेजून आमच्या सोदून काडपाच्या प्रवासाचेर. हो कसलो प्रवास? हो सोदून काडपाचो प्रवास. प्रेज गॉड. ह्या सोदून काडपाच्या प्रवासाच्या वाटेर उगडास पोत्रां ताणें स्थापीत केली. उगडास पोत्रां, जी पोत्रां आमकां उगडास दितात ताका आमी म्हणटा उगडास पोत्रां. रिमांयडर्स ताका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा. ही उगडास पोत्रां जेजून आमचे पासत ह्या प्रवासाचेर आमी चलता आसतना ताणें स्थापीत केली. आनी ती उगडास पोत्रां कितें जावन आसात ही आमी आयच्या ह्या संदेशांत आमी कान दिवन, चीन दिवन आयकुया. एक जाणा जावं फावो की ह्या प्रवासांत आमी आनी कितेंय करूंक वावरना. ह्या प्रवासांत आमच्या आमी आनीकूय कितें करूंक जाय, आनीकूय कितें आमी मागूंक जाय, चड मागूंक जाय, खतखत्यान मागूंक जाय. ओके, आनी जे वरवीं आमकां आनीकूय चड आमी प्रयत्न करूंक जाय.
आनीक आमी बरी जावंक वो आनीक आमी आनी कोणा भाशेन जावंक ना मोगाचें ना. हो प्रवास असलो न्हय. आनी कितें करपाचें, आनी कितें चड करूंक, आनी कितें आमी प्रयत्न करूंक आमी ना मोगाचें ना. हो प्रवास जावन आसता कितें, ह्या प्रवासान आमी कितें करता, क्रिस्तान केल्ले वरवीं, क्रिस्तान केल्ले वावरा वरवीं आमी कितलीं संपूर्ण आनी परिपूर्ण जावन आसा तेंच आमी सोदून काडप, तेंच आमी सोदून काडटा. हालेलुया. हें जावन आसा आमचें काम. हालेलुया. हें जावन आसा आमचें विसवांत करतात तें आमी काम. ताणें आमकां परिपूर्ण केल्यात, ताणें आमकां संपूर्ण केल्यात जेजू क्रिस्तान ताच्या वावरा वरवीं. तेंच आमी सोदून काडटा. तें आजून आमकां सारकी खबर ना. एक प्रवास जावन आसा आनी ह्या प्रवासाचेर दिसान दीस, घडयेचे घडयेक आमी हेच सोदून काडटा. हेच सोत देवा विशीं, आमचे विशीं हें सोत दोनी देव अदीक आनी अदीक आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापेक करता. आनी हो जावन आसा तो प्रवास. हो प्रवास न्हय आमी आजुनूय सारकी ना. हो प्रवास तो न्हय. हो प्रवास जावन आसा आमी कितली परिपूर्ण आनी सारकी संपूर्ण जावन आसा हेच सोदून काडपाक हो प्रवास जावन आसा. प्रेज गॉड. आमी परतून धर्मीक चालीरितीच्या आनी कोरण्याच्या रातेरीन सांपडलेली जेजूक नाका. हें केन्ना घडटा, जेन्ना आमी चिंतता की आजुनूय आमी संपूर्ण ना, परिपूर्ण ना, सो आमी कितें तरी करूंक सुरू करता. आमचे चालीरिती, धर्मीक चालीरित्यो, हो आनीकूय कसले धर्मीक वावर आमी करूंक सोदता. कित्याक हो वावर केले उपरांत घडयेक आमी आनीकूय सोंपून जायत म्हूण. देखून जेजूक नाका त्या भाशेन आमी परतून त्या रातेरीन चालीरितींच्या आनीक कोरण्याच्या, धर्मीक कोरण्याच्या चालीरितीन पडलेली ताका नाका. कित्याक तो जाणा आदाम एवेन कोण परी तेणी भोगले ती तांकां दोनी देवान ओके सोंपून रचलेली आपल्या रुपकारा सारकी, आपल्या सारकी तांकां रचलेली. आनी तांकां रचून जातोच देवान कितें म्हणलें, हें एकदम बरें आसा. आनी त्या उपरांत तेणी मनयलें तांचें परिपूर्णता आनी तांची संपूर्णताय बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या सर्गीच्या कुटुंबान एकठांय जावन तांचे सांगताक तांचे हे सगळें संपूर्णपण तेमी मनयलें, सेलेब्रेट केलें ते 7व्या दिसाक. प्रेज गॉड. थिंगा आमकां वाचूंक मेळटा की 7व्या दिसाक देवान विसव घेतलो. तो विसव न्हय, तो देव थकलो देखून. आमचो देव केन्नाच न्हिदेना, जेमेना, नांव थकोना. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी तो विसव जावन आसा मनोवपाचो विसव, सेलेब्रेशन. प्रेज गॉड. जेन्ना आमी कोणूय आमचे भुरगीं बरी पास जातात आमी पार्टी दवरता. लो आनी कोणाकूय कितें प्रमोशन मेळटा आमी सेलेब्रेट करता, पार्टी दवरता, मनयता. तो हो जावन आसलो तो दीस जे दिसाक बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्म्यान आदाम आनी एवे सांगताक तांची परिपूर्णताय, तांचें संपूर्णपण तेमी मनयलें. हालेलुया. दोनी देवाक. पूण इतलेंय केले उपरांत लेगून एक काळ, एक घडणी जाली आदाम एवीच्या जिवितांत आनी हें सगळें तेमी विसरली आनी देखून ती एका धर्मीक चालीरितींत रिगली. पूण प्रेज गॉड. दोनी देवान आमकां त्या भाशेन सोडूंक ना. हालेलुया. देखून जेजू क्रिस्त येयलो तुज्या आनी म्हज्या भाशेन जावन, जे वरवीं तुका आनी म्हाका आपल्या भाशेन करूंक. प्रेज गॉड. आमच्या चिंतपान, आमच्या सोदपानपान आनी आमच्या चलपान. प्रेज गॉड. आनी देखून जेजू ना हे भाशेन आमी विसार मनाची जावन ह्या रेबडान पोतून पडोना जावंक जेजूक नाका. आनी देखून ताणें कितें केलें, आमच्या पासत उगडास पोत्रां स्थापीत केली. प्रेज गॉड. उगडास हाडपी ती पोत्रां ताणें स्थापीत केली, जे वरवीं आमकां आमच्या सासणीक परिपूर्णतायेचो आनी संपूर्णतायेचो सदांच उगडास येवपाक ती उगडास पोत्रां वरवीं. प्रेज गॉड. देखून आयज आमी जेजून स्थापीत केल्ल्यो पयले ओके ताणें स्थापीत केल्ल्यो तातूंतले आमी पयले उगडास पोत्राचेर, हे पयल्या उगडास पोत्राचेर आमी आयच्या ह्या संदेशान लक्ष घालूंक
तयार जाता. प्रेज गॉड. खंयच्या ते पयल्या उगडासपत्राचेर जे जेजून स्थापीत केले. ओके, ताचेर आमी लक्ष घालूंक आयज आमी तयार जाता. सो म्हजे प्रश्न जावन आसा, जेजून पयलें उगडासपत्र केन्ना आनी कित्याक स्थापीत केलें? जेजून पयलें उगडासपत्र हालेलुया केन्ना आनी कित्याक ताणें तें स्थापीत केलें तें आयज आमी आयच्या संदेशान पळोवपाचें आहा. केन्ना आनी कित्याक हें उगडासपत्र स्थापीत केलें जेजू क्रिस्तान. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी जेजू क्रिस्तान हें पयलें उगडासपत्र केन्ना स्थापीत केलें तें जाणा जावंक आमी आमचें पवित्र पुस्तकां उगडुया. नव्या कोरांत आमी या. ओके, पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारूया. नव्या कोरांत पयली कोरिंथीकांची चीट पयला 11वा विसोर वड 23, 24 आनी 25. पयली कोरिंथीकांची चीट 11वा विसोर वड 23, 24 आनी 25 आमी वाचुया. तुमकां मेवला जाल्यार आतां आमी वाचूंक तयार जावया. प्रेज गॉड. हालेलुया. पयली कोरिंथीकांची चीट 11वा विसोर वड 23, 24 आनी 25. सोम्या कडली ही हांवें शिकोवन घेतल्या, तीच हांवें तुमकां दिल्या. सोमी जेजू पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वाचलो, तो मोडलो आनी म्हणलें, तुमच्या पासत समोर पिल्या ती ही म्हजी कूड. म्हजो उगडास करून हे तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार. तुमी हातलें पियेतात तितलेय पावटी म्हजो उगडास करून हे तुमी करात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हाचेर आमी लक्ष घालची आसा ती दोन मुख्य वस्तू दोनी देवान जेजू क्रिस्तान उजार केल्यो. ओके, ते राती हें उगडासपत्र स्थापीत करपाक हें उगडासपत्र स्थापीत करपाक दोन वस्तू ताणें उजार केल्यो. कोण परी हें उगडासपत्र ताणें स्थापीत केलें? उंड्याच्या मोडणे वरवीं, जाका आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन द ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड ओ द लॉर्ड सपर. दोनयाचें रात जेवण. ते दोनयाचे रात जेवणाच्या वेळार द लॉर्ड सपर. ओके, ओ ते उंड्याचे मोडणेच्या वेळार वरवीं ताणें आयज हें पयलें उगडासपत्र स्थापीत केलें. आनी केन्ना केलें? ओके, ते रातीक. तो पराधीन जालो ते रातीक. ते खुर्सार वयचे आदी ते आदले रातीक. पूण आमी आतां लक्ष घालतले हांव जे दोन वस्तू ताणें उजार केल्यो ह्या उड्याचे मोडणीच्या वेळार, जे वरवीं आमकां हें उगडासपत्र हें सदांच उगडास हाडूंक जेन्ना आमी विसरता आमची परिपूर्णताय आनी आमची संपूर्णताय. आनी ती पयली जावन आसा उंडो घेतलो तेणें. ओके, आनी तेणें म्हळें ही जावन आसा म्हजी कूड. आमकां उंड्या वरवीं उगडास हाडटा. जेजू आमकां उगडास हाडटा की जेजू आनी हांव आनी तूं एक जावन आसा. त्या जुवांव 14 वड 20 ताणें म्हणलें ते खुर्सार ते निमणे रातीक हें सगळें ताचें उलोवप जावन आसलें. जुवांवच्या 13वा विसर 14, 15, 16, 17 5व्या विसर जावन आसा ताचें सगळें उलोवप ते निमणे रातीक तो खुर्सार वयचे आदी. आनी देखून हे निमणे रातींतले तेजे उलोवपांत जुवांव 14 आनी वड 20 तो म्हणटा, हांव त्या दिसाक तुमकां गवान येतलें की हांव आनी बाब एक जावन आसात. आनी मागीर तेणें म्हणलें, तूं म्हजे भितर आनी हांव तुज्या भितर. आमी एक जावन आसा. हालेलुया. आमी कुशीन ना. आमी कुशीन ना. देखून ताणें म्हणलें, ही म्हजी कूड. हालेलुया. जी तुमच्या पासत समोर पितली. प्रेज गॉड. सो उंडो आमकां दाखयता की आयज सदांच आमकां उगडास करता की आयज आमी जेजू भितर जेजू सांगतात आमी एक जावन आसा सासणाक. केन्नाच आमी दोशी जावपाक ना. पूण ताचे फळ आमचे गैर समजणी येता
कितें आडकोड अडचून आमच्या खाजगी जिवितांत जाली, कुटुंबांत जाली, सभेंत जाली जाल्यार आमी चिंता आयज घोडेक देव म्हज्यान पयस जाला असो. ना बाबाच्यानो, उगडास दवरुया. देखून जेजून ह्या उण्या मोडण्या वरवीं ते पयले उगडास पोत्र स्थापीत केले. हालेलुया. ते रातीक प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी मागीर ते पात्र घेवन ताणें म्हणलें, हें जावन आसा पात्र म्हज्या रोगताचें, नवें करार म्हज्या रोगताचो. हालेलुया. आनी हें पात्र कितें उगडास करता आमकां? हें पात्र आमकां दाखयता आमचो वालोर. हे आयज पयले पेद्रीची पयलो आविसोर वोड 18 आनी 19 सांगता की आयज आमची सोडवण जावन ना रुपया भांगारा वरवीं, पूण ताणें आमची सोडवण केल्या आपल्या पुताच्या भोव आमोलीक रोगता वरवीं. प्रेज गॉड. सो रुपया भांगार आमचो वालोर रुपया भांगारान करूंक जायना. रुपया भांगार आख्या संवसाराचे एका तागडेर घालीत जाल्यार, एका वाटेन तागडेच्या घालीत जाल्यार आनी आमकां दुसरे वाटेन घालीत जाल्यार तरी ते भांगाराचें वजन उणें जातलें. कितले आमी मोलादीक जावन आसा म्हाका. आनी देखून असले परिस्थितीन जेन्ना आमी वयता, कसले उचापड्यांतल्यान आमी वयता, तेन्ना आमी आमकांच उणें समजता. देखून हें पात्र आमकां उगडास हाडटा. दर सदांच आमकां उगडास हाडटा की आयज तूं भोव मोलादीक जावन आसा. हालेलुया. तुजें मोल केन्नाच उणें जायना. हालेलुया. सो आमकां उगडास हाडटा आमच्या जेजू बाराबर साश्टीक एकवटाचो, आनी पात्र आमकां उगडास हाडटा आमच्या साश्टीक वालोराचो. प्रेज गॉड. दोनी त्या कारगाक. पूण आनीकूय ह्या पयले कोरिंथकाराची चीट 11 एपिसोड 23 ते 25 लेगून तुमकां आनीकूय हाची समजिकाय जाय जाल्यार तुमच्यांनी आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचूं येता. न्यू लायफ फेलोशिप मारगांव. आनी 9 तारखेर सप्टेंबराच्या गेल्या वर्सा हांवें ही शिकवण दिल्ली. ते शिकवणीचें शीर्षक टायटल जावन आसा म्हजो उगडास करून हे तुमी करात. टायटल कितें जावन आसा? म्हजो उगडास करून हे तुमी करात. हातूंत तुमकां आनीकूय समजिकाय मेळटली. आनीकूय बारीकसाणेन हांवें त्या जाग्यार टिचींग दिल्लें आहा, शिक्षण दिल्लें आहा. प्रेज गॉड. 9 तारीख सप्टेंबराची. ओके. प्रेज गॉड. आनी आमी तुमकां उर्बेवन कोत्ता त्या सुवातेर वसात आमच्या युट्यूबाचेर आनी हें टिचींग आयकात. तितूंतल्यान आनीकूय तुमकां उर्बा मेळटली आनी मुखार तुमकां सरोंक आदार मेळटलो. सो 2 वस्तू, उंडो आनी पात्र जेजून उजार केले त्या हें उगडास पोत्र स्थापीत करचे वेळार त्या उंड्याचे मोडणे. उंडो आमकां दाखयता आनी उगडास हाडटा की आमी जेजू सांगाताक सासणांत एक जावन आसा. जुवांव 14:20. आनी पात्र दाखयता आमी जेजू मुखार भोव मोलादीक आनी वालोराची जावन आसा सासणांत. पयली पेद्रीची चीट पयलो एपिसोड वोड 18 आनी 19. सो हें सगळें आमी जितलें आयकलां आमी थोडक्यान पळोवया की जेजू खुर्सार वयच्या आदीं केन्ना हें पयलें उगडास पोत्र जेजून स्थापीत केलें. केन्ना? जेजू खुर्सार वयच्या आदीं ते निमणे रातीक उण्या मोडणी स्थापीत करून आमच्या पासत पयले उगडास पोत्र मांडून हाडलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. कोण परी हें उगडास पोत्र मांडून हाडलें जेजून? उण्या मोडणी स्थापीत करून. ते पयलेच पाव ते निमणे रातीक हे उण्या मोडणीच्या स्थापने वरवीं कितें केलें? आमच्या पासत ते पयले उगडास पोत्र मांडून हाडलें. हालेलुया. हालेलुया. केदो व्हडलो आमचो जेजू, केदो व्हडलो आमचो देव जावन आसा. प्रेज गॉड. आमकां केदींच आमी विसरना जावंक ह्या भाशेन ताणें केलें. प्रेज गॉड. आतां आमी मुखार पळोवया केन्ना पळयलें आमी केन्ना ह्या उगडास पोत्र जेजून स्थापीत केलें. ते निमणे रातीक. कोण परी केलें? उंड्याची मोडणी स्थापीत करून उंड्याची मोडणे वरवीं ताणें हें उगडास पोत्र मांडून हाडलें. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आतां आमी पळोवया हे उगडास पोत्र जे पयलें उगडास पोत्र पयलेंच उगडास पोत्र तें जेजून स्थापीत केलें वो मांडून हाडलें उण्या मोडणे वरवीं. ताचो उद्देश कितें जावन आसा? पर्पस.
वॉट्स द पर्पज, ताचो उद्देश, हो हेतू कितें जावन आहा, कितें जावन आसलो, ह्या उड्या मोडणीचो उद्देश कितें जावन आसलो. प्रेज गॉड. ओके, पयले उगडास पोत्र स्थापीत कोण परी केले ते आमी पळयले. उड्याचे मोडणे वरवीं ताणें ते पयले उगडास पोत्र घडोवन हाडले. केन्ना? ते निमणे रातीक. आतां आमी मुखार पळोवया की कित्या पासत ताणें हें उगडास पोत्र स्थापीत केलें, कित्या पासत ताणें हें उगडास पोत्र घडोवन हाडलें आमच्या पासत, आनी तें वाचूंक आमकां ताचो उद्देश कितें जावन आसलो हें कळोवंक आमी पळोवया. पयले कोरिंथकाराची चिटीन 11 सोर आनी वड 26. पयले कोरिंथकाराची चीट 11 सोर आनी वड 26. मेळ्ळें सगळें? वाचूया सांगाता. कित्याक तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी येव पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. कित्याक तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी येव पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. प्रेज गॉड. हो जावन आसा तो उद्देश. ओके, हो जावन आसा ताचो उद्देश ह्या उड्या मोडणीचो, ह्या उगडास पोत्राचो. हालेलुया. हें मांडून हाडलें जेजून. म्हणटा जितलेय पावटी तूं ह्या उंड्यांत आनी ह्या पात्रांत तूं भाग घेताय तितलेय पावटी तूं परगट करताय, तूं कोडीत करताय. पयले सुवातेर तुकाच तूं कोडीत करताय. कित्याक हांव विसरलो देखून म्हाकाच हांव कोडीत करता. तूं विसरला देखून तुकाच तूं कोडीत करताय. ओ जशें तूं तुजो गरोबो कसो तूं ह्या उंड्यांत आनी पात्रांत जेन्ना तूं भाग घेताय एकामेकाक तुमी कोडीत करता. हालेलुया. कितें आमी कोडीत करता की ताचें मरण म्हणल्यार तो फकत मरणूच ना, पूण आमी जाणा मरण ताका निकिपिलो आनी पुनर तो जिवन जालो. तो जालो. पूण आतां कितें आमी खास भाशेन परगट्टा. आमी परगट्टा की आमी तोच मरण ना आमचे पासत, पूण आमी मेली ताचे पोरी. तो आमचे पोरी तो मेलो. आमचे पोरी तो मेलो एज अस. प्रेज गॉड. कित्याक जेन्ना तो मेलो आमी ताचे भितर आसले. जेन्ना ताका निकिपिलो आमी ताचे भितर निकिपिल्ली जाली. आनी जेन्ना तो पुनर्जीवन जालो आमी ताच्या बरोबर पुनर्जीवन जाली. हालेलुया. एक नवी रचना कशी आमी पुनर्जीवन जाली. पयले दुसरे कोरिंथकाराची चीट 5 सोर 17 म्हणटोच जेजू क्रिस्ता भितर जी आहा ती जावन आसा एक नवी रचना. सगळे आदले सोंपले, काबार जाले. जेन्ना तो पुनर्जीवन जालो फकत तोच जावंक ना, पूण आमी ताच्या बरोबर पुनर्जीवन जावन भायर सरली. आमचोय नवो जल्म जालो त्या दिसाक 2020 वर्सां आदी. प्रेज गॉड. हालेलुया. हें आमकां वाचूंक मेवता. पयले पेद्रूची चीट 1 सोर आनी वड 3. ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळो. ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमची नवी सुरवात जाली. हालेलुया. आनी देखून मोगाच्यानो आयज ह्या उंड्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेता तेन्ना आमी परगट्टा, आमी कोडीत करता आमकांच एकामेकाक आमचे सगळें एकठांय जाता तेन्ना. प्रेज गॉड. कितें आमी परगट्टा? ताच्या मरणांत, निकिपिण्यांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी एक जावन आसा. तो मेलो तसो हांव मेलो, तूं मेलें. हालेलुया. तो जिवन जालो, ताका निकिपिलो तशीच आमकांय निकिपिल्ली त्या फणान. आनी तो तिसरे दिसाक जिवन जालो तशी आमी पुनर्जीवन जाली नव्या जिविताक. हालेलुया. आनी देखून हें म्हणटा ह्या जाग्यार खाता उंडो खातात आनी पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी. कितले पावटी ते ह्या सुवातेर दिवंक ना. दोनेद्याचो अंड जावन आसा. आमी दर एक दीस ह्या उंड्यान आनी पात्रांत भाग घेवंक जशी ती सुरवातीची सभा करताली. अपोस्तलांचो इतिहास 2 सोर 40 आनी 2 साल आमी मुखार वाचीत 40 आनी 7 पुराण आमी वाचीत जाल्यार ते सुवातेर आमकां दिश्टी पडटा की कोण तरी ती उंड्याचे मोडणीक थीर आसली. घरांनी वचून ती उंडो मोडटाली. प्रेज गॉड. दर एक दिसाक ती उंडो मोडटाली.
आनी देखून आयज ती त्या बोडान आनी त्या उर्बेन आनी त्या स्वतसान ती चलताली. जाणा जावन की आयज कितले वागाडान मोड तांच्या मदिकात येवंक, कितले दुमाळो तांकां येवंक ती जाणा आसली की आयज जेजू सांगता ती एक आहा आनी आयज ती भोव मोलादीक जावन आसा. प्रेज गॉड. कित्याक हो हे म्हत्वाचें सोत तांकां खबर आसली आनी एवढ्या मोडणे वरवीं ती दर एक पावटी आपल्याकूच आनी सगळ्यांकूच उगडास करताली. प्रेज गॉड. हालेलुया. देखून मोगाच्यानो आयज ताचे भितर आमी एक आहा देखून. प्रेज गॉड. आमी जाणा जावंक फावो जे वरवीं जेजून आमकां हालेलुया जे वरवीं हे एकठारपणांत हे एकवटा वरवीं हे ताच्या मोडणा वरवीं निकीपिण्या वरवीं आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं ताणें जेजून आमकां आमच्या अस्मितायेचे वाटेन, आमच्या मनाच्या वाटेन, आमच्या भलायके वाटेन, आमकां स्वतस्ता वाटेन, शांती वाटेन, परिपूर्णतायेचे वाटेन सोडवण दिली. आमकां फकत ते स्वर्गार वचपाचेंच न्हय मोगाच्यान. आयज आमी स्वर्गार वयतलो खंय वयतलो तेच आमकां जायते फावट फिकीर आसता. पूण आमी नको जेजू आयज आमचे भितर आहा. आयज स्वर्ग आमच्या भितर आहा. जेजून म्हणलें देवाची राजवटकी खंय आहा, ह्या जाग्यार त्या जाग्यार तुमी धांव नाकात, कित्याक देवाची राजवटकी आयज तुज्या भितर आहा म्हूण. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी देखून आमकां ही परिपूर्णताय, आमचें मन, आमची अस्मिताय, आमचें मन जे वांकडे मन जाल्लें, विसर मन जाल्लें, जे लागून आमी चलताले हांव नाका आसल्या भाशेन उलयताले हांव, काय आमी करताले हांव, हे सगळे ताणें काबार केले. प्रेज गॉड. काबार केले. हालेलुया. आनी आमकां संपूर्ण सोडवण दिली. पूण आमच्या आत्म्यान, आमच्या मनान आनी आमच्या कुडीन आजुनूय आमी सारकी ना. देखून आमी हें झुजोंक जाय. ताका आमी म्हणटा आत्मीक झूज ना मोगाच्यानो. तेणेन आमकां एकूच तिसरोच वांटो तेणेन आमकां सोडवण दिवंक ना. पूण तेणेन तिनी वाटांनी, तिनी आमच्या भागांनी, आमच्या जिवितान जो आत्मो, आमचें मन, स्वास आनी जीव जाका आमी म्हणटा आनी तेच बरोबर आमचे कुडीन ह्या तिनी भागांनी संपूर्णायेन तेणेन आमकां सोडयल्यान आनी सुटकेवन केल्या. प्रेज गॉड. पूण आमकां खबर ना. आनी देखून हांवें म्हणलां हेंच खबर आमकां मेळोवंक, हेंच आमी सोदून काडोंक हे आमी प्रवासाचेर आहा. आमचो प्रवास न्हय हो हे आमचें कूड सारकी ना ती सारकी करपाचो. आमचो प्रवास न्हय आमचें मन वांकडें आहा तें खंयचेय भाशेन आमी तें सारकें करूंक जाय, कितें करुया ना मोगाच्यानो. आमचो प्रवास आमकां एकूच वाटेन, तो प्रवास एकूच तरेचो जावन आसा. हे सगळे आमकां दोन जेजू क्रिस्तान सोडयल्यान तें अदीक आनी अदीक आमी जाणा जावंक आनी जेजू क्रिस्ताक वाखाडूंक. हालेलुया. केदो व्हड तो आमचो देव जावन आसा. केदो व्हड आमचो सोडवणदार जावन आसा. जिवो सोडवणदार तो. हालेलुया. देखून आमकां सगळे वाटेन, आमच्या अस्मितायेचे वाटेन, आमच्या मना वाटेन, भलायके वाटेन, संतोशाचे वाटेन आनी शांती वाटेन, तेच बरोबर परिपूर्णताये वाटेन तेणेन आमकां सोपून सुटका आनी सोडवण दिल्या. देखून ताणें म्हणलें तें सोंपाडलें म्हूण. प्रेज गॉड. नाल्यार ओदूस दिना जाल्यार तो सोंपाडलें म्हूण पासून आसलो. हांवें इतलो भाग केला, आतां तुमी आनी कितें थोडें घालात. ओके. हांवें कडी केल्या, तातूंत थोडी मीठ दिता आसतना तुमी घालात. ना, ते भाशेन ना मोगाच्यान. हांवें अमकेच ती वस्त रांदल्या, तातूंत कितें तुमी आनी कितें उणें आहा तें तुमी घालात. ना मोगाच्यान. ना. हो न्हय आमचो देवाचें येवजण. आमची देवाची येवजण जावन आसा परिपूर्णताय. हालेलुया. आमची देवाची येवजण जावन आसा संपूर्ण आमकां करून, परिपूर्ण आमकां करूंक आसली आनी तेणें काम केलें. आनी देखून ताणें म्हणलें जुवांव 19:30 सोंपाडलें म्हूण. प्रेज गॉड. हालेलुया. सोंपाडलें देखून तो त्या फणांतलो भायर सरलो आमकां सांगाताक घेवन. प्रेज गॉड. आमकां सांगाताक घेवन ताचे भाव भयणांक संपूर्ण आनी परिपूर्ण मनशांक ताणें भायर काडली ते फळांतली. प्रेज गॉड. जियोंक आमी ते नवे जिवितान. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी सो आमी थोडक्यान पळोवया ह्या उद्देश ह्या पयल्या उगडास पत्राचो. ओके.
उद्देश कितें जावन आसा? जेजूच्या मरणांत, निखिपिण्यांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी जेजू सांगाताक एक आसली. हेच आमकां पोतून पोतून उगडास हाडपाची गरज जावन आसा. ताच्या मरणांत, निखिपिण्यांत आनी पुनर्जीवनपणांत जेजू सांगाताक आमी एक आसल्यो. आमी जेजू भितर आसल्या. उण्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेता तर हेच परगटूंक आमी उण्यांत आनी पात्रांत भाग घेता. हालेलुया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हेच परगटूंक आमी भाग घेता आनी हेच परगटपाचो जावन आसा उद्देश ह्या उण्या मोडणेचो. प्रेज गॉड. हालेलुया. तातूंतूय आमी जायते फावटी उचांबड जाता आनी भाग घेयना आनी म्हणटा आमी आजून सारकी ना आनी देखून पयत पुस्तक दाखयता की आमी पिड्येर आहा आनी मग हे हांव मुखल्या दिसांनी हाचेर हांव ह्या विशयाचेर हांव अभ्यास घेतलो, टिचींग घेतलो. प्रेज गॉड. पूण तसलें कांयच ना मोगाच्यान. आहा त्या पुस्तकांत तुमी म्हणटात चिंततात ते आहा, पूण ते कित्याक लागून आहा, कोणाक तें बरयल्लें, कित्याक तें बरयल्लें तें आमी तपासपाची भोव गरज जावन आसा. प्रेज गॉड. आतां सद्याक आमी जाणा जावया आमी सोंपून आनी परिपूर्ण जावन आसा आनी हेच आमकां उगडास करूंक, हेच आमकांच आमी कोडीत करूंक, हेच दुसऱ्यांक आमी कोडीत करूंक आमी त्या उण्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेता. प्रेज गॉड. आनी देखून हे पयलें उगडास पत्र जावन आसा आमकां कित्या पासत? हेच परगटपा पासत. प्रेज गॉड. हेच परगटपा पासत. हे उंड्याची मोडणीचो उद्देश जावन आसा. ह्या पयल्या उगडास पत्राचो उद्देश जावन आसा. ह्या उंड्या मोडणे वरवीं हे पयलें उगडास पत्र जेजू क्रिस्तान मांडून हाडलें ताचो उद्देश जावन आसा. पोतून आनी पोतून आनी पोतून जितलेय पावटी आमी ह्या उंड्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेता तितलेय पावटी आमी नव्यान आमकांच आमी उगडास करून आमच्या दुसऱ्या भाव भयणाकूय आमी उगडास करून हालेलुया तांचे संपूर्णायेचो आनी तांच्या परिपूर्णतायेचो. हालेलुया. हे सगळें घडलें कित्याक आयज जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत, निखिपिण्यांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी एक जावन आसल्या. प्रेज गॉड. हालेलुया. रिव्यून सो आतां आमी हे दोन वस्तू आमी पळयल्यो ह्या पयल्या उगडास पत्राच्यो. केन्ना हे उगडास पत्र जेजू क्रिस्तान मांडून हाडलें निमणे राती तो क्रुसार वयचे आदी. दुसरें आमी पळयलें कित्या पासत तेणेन हें उगडास पत्र मांडून हाडलें जे वरवीं दर एक पावटी ह्या उड्या मोडणी वेळार आमी उगडास करूंक की आयज ताच्या मरणांत, निखिपिण्यांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमी एक जावन आसल्या. देखून जसो तो तशी आयज हांव जावन आसा आनी तूं जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. दुनियाक आर्गा. सो आयज आख्खें हें इतलें जें हांवें जें शिक्षण आमी पळयलां, हें टिचींग आमी पळयलां, आतां आमी हें सगळें शेवटाक हाडुया. लेट्स ब्रिंग इट टू द कन्क्लुजन. ओके. सो आयज शेवटाक थोड्या सुत्रांनी हांव हें आख्खें जें आमी आयकलां तें हे थोडक्यांत तुमकां तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. आनी एक स्लायड येतली आमच्या स्क्रिनीचेर तेन्ना तुमी स्लायडीचे स्क्रीनशॉट घेवं येता आनी तुमचे पासत हे उगडास करून दुसऱ्यांकूय शेअर करून तुमच्यांनी हे हो भाग ही थोडी उतरां जी हांव घालता तातूंतल्यान ती उजार करूं येतात. सो शेवटाक आतां आमी पळोवया. हे सगळ्यांतल्यान आमकां दिसून येता की जेजून खुर्सार मोडूंक वेचे आदले रातीक उंड्या मोडणे वरवीं पयलें उगडास पत्र स्थापीत केलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. जे वरवीं आतां जितलेय पावटी आमी उण्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेता ना, ओके, तितलेय पावटी जेजू क्रिस्तान पूर्ण केल्ल्या वावरा वरवीं आमी सासणाक संपूर्ण आनी परिपूर्ण जाल्यात म्हूण आमकांच आमी उगडास करता. हालेलुया. प्रेज गॉड. हालेलुया. ह्या सगळ्यांत आमकां दिसून येता की जेजून खुर्सार मोरूंक वयचे आदले रातीक उंड्या मोडणे वरवीं पयलें उगडास पत्र ताणें स्थापीत केलें. कित्याक जे वरवीं आतां
जितलेय पावटी आमी उण्यान आनी पात्रांक भाग घेताना तितलेय पावटी जेजू क्रिस्तान पूर्ण केल्ल्या वावरा वरवीं आमी सासणाक सोपून आनी परिपूर्ण जाल्या म्हूण आमकांच आमी उगडास करता. प्रेज गॉड. आमकांच आमी उगडास करता. हालेलुया. देखून आयज कितले आयज म्हत्वाचें जावन आसा उण्यांक आनी पात्रांक भाग घेवप. ह्या वरवींच तें पयलें उगडास पत्र जेजू क्रिस्तान स्थापीत केलें. हालेलुया. प्रेज गॉड. धन्यवाद आर्गां. हालेलुया. हांव जाणा ह्या वेळार तुमी उर्बेवन जाल्यात आसतलीं पूण हें पळोवंक की कोण कितलो व्हडलो आमचो मोगाळ जेजू जावन आसा. कितले तो आमचें ताणें चिंतलें आनी हें सगलें मांडावळ ताणें थारायली. ह्या वरवीं आमी पोत्तून ते विसार मनांचे बागांत आमी वचना जावंक, त्या मार्गान आमी वचना जावंक. पूण आमकां त्या मार्गान ताणें ह्या वाटेर आमकां ताणें दवरल्यान जे प्रवासाक आमी म्हणटा सोदून काडपाचो हो प्रवास जावन आसा. हालेलुया. प्रेज गॉड. धन्यवाद आर्गां. ह्या वेळार आमी मागणी करुया. बाबा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता. केदो व्हडलो तुजो मोग जावन आसा. सगलें तुवें केलें आमकां सोपूर्ण आनी परिपूर्ण करूंक आर्गां तुका दिता. तितलेंच न्हय, पोत्तून आमकां उगडास करूंकूय तुवें आमचे पासत हें उगडास पत्र मांडून हाडलें उंड्या बोडणे वरवीं. प्रेज गॉड. धन्यवाद आर्गां. आर्गां बापा तुका. आनी हेंच आमी दिसपट्टे आमच्या जिवितांत खंयच्याय आमच्या अडचणींत आडकोळींत आमी सांपडटा तेन्ना हे जाग्यार आनी ते जाग्यार उचांबड्यान धांवंक न्हय बाबा, पूण बसोंक आमी एक उंडो आनी पात्र आमच्या संगाताक घेवन ते उंड्यांत आनी पात्रांत आमी भाग घेवंक. जे वरवीं आमकां पोत्तून आमकांच उगडास करूंक की आयज उंड्याक आमी उंड्याचे नदर मारता तेन्ना की आयज हो उंडो जावन आसा आमकां उगडास की आयज जेजू क्रिस्ता सांगाताक आमी सासणाक एक जावन आसा. आनी तेच भाशेन हें पात्रांत जे आमी पिवंक तयार जाता तेन्ना उगडास आमकां पोत्तून येवं की आयज जेजू क्रिस्ता मुखार दुनिया देवा मुखार आमी भोव मोलादीक आनी वालोराची जावन आसा. हालेलुया. आनी हेच भाशेन आमी करूंक दिसपोटी आनी जशें आमकां वेळ मेवता तितलेय पावटी आमी करूंक आमकां तुजो आदार दी. एकसुरी वो आमच्या सांगाताक, आमच्या फॅमिली सांगाताक, वो आमच्या शेजाऱ्या सांगाताक, वो आमच्या सोयऱ्या सांगाताक, वो आमच्या सोबांनी हें आमी करूंक आमकां सदांच तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. पवित्र आत्मो तूं आमचो आदारी जावन आसा. हें सगळें करूंक तूं आमकां सुय वरां दर एक दिसाक आमच्या भितर आनी आमच्या सांगाताक तूं आसाय. आमकां त्या वेळार आदार दिवंक हें आमी करूंक आर्गां तुका दिता. दर एक भाव भयणांचे आमी हे पासत आमी मागता हे वेळार बापा. तांचें मन सुटकेवन जावं, तांचें काळीज बापा दादोसपणान बरो आनी तांची चाल एक उर्बेवन जावंक आर्गां तुका दिवं जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैदेवंत नांवान. हालेलुया. मुखार कितें तुमकां म्हायती जाय जाल्यार आमचे फोन नंबर स्क्रिनीचेर येतात. त्या फोन नंबराचेर तुमी आमकां कॉन्टेक्ट करूं येता. ओ आनी कसली तुमकां एडवायस जाय ओ कितें मार्गदर्शन जाय ओके तुमच्यांनी कॉल करूं येता आनी आमी तुमकां तयार आहांव कितें तुमच्या लागीं उलोवंक भोव खुशालकाय. प्रेज गॉड. धन्यवाद आर्गां. हालेलुया. फुडें मेळो पर्यंत मुखार आमी सरुया उर्बेन, कुरपेन आनी उमेदीन जेजू क्रिस्ताचें नांव.